आज आमी मुद्दम कारण दोन खांब्या कडेन धारगळी हांगासर फ्लायओवराचें काम चालू आसा आनी ताका लागून ट्राफीक कंजेशन इतलें जाता की बरेच जाण जे एक एक जाणांक फ्लायट सुद्दां मीस जाता. आनी म्हणून आज आमी हांगासरले आमचे इंजिनियर, कॉन्ट्रॅक्टर आनी पुलीस हांचे कडेन उलयले आनी तांकां सांगलें, हो सगळो ट्राफीक कंजेशन जें आसा तें सुरळीत जावचें. म्हजे बरोबर आमचे आमदार आसात, जिल्हा पंचायत सदस्य आसात, हांगासरले स्थानीक पंच, आदले आमचे सरपंच आसात, आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आनी पुलीस हांचे कडेन आमी आज, कारण जाता कशें, गाडयो येतना तीन गाडयो येतात आनी मागीर एक लायन जाता आनी तें कंजेशन जाता. त्यामुळे तेणें म्हणलें की हांगा सायडीक जितली जागा मेळटा तातूंतल्यान बॅरिकेटींग करून दोन गाडयो सुटपाची वेवस्था जर जाली आसत जाल्यार हांगासरल्या लोकांकूय त्रास जावचो ना. एक त्रास आसा जे वचताले विमानतळार आसा, स्थानीक जे लोक आसात तांकांय त्रास जाता. आनी आतां पावस जसो सुरू जालो की तें कंजेशन आनी वाडटलें. भुरग्यांक शाळेक वचूंक जाय, बाकीचें आसा. आनी त्यामुळे ताणें म्हणलें की आमी स्पीडअप घेता आनी एक साधारण ह्या म्हयन्याच्या एंड पर्यंत हो जे जर दोन पिलर जर कंप्लीट जाले जाल्यार मागीर एक लायन जी आसा ती दोन लायन हांगा सोडूंक मेळटली. आनी फुडें आनी एक तांकां क्रॉस करपाक आनी एक हें जाय, तें टेंपररी ताणें म्हणलें ओपन करतात, जेणे करून ट्राफीक जें आसा तें सुरळीत जातलें अशें तांच्यांनी आमचे पुलीस डिपार्टमेंट, कॉन्ट्रॅक्टर, इंजिनियर आनी आमचे सगळे हांगा आशिल्ले. त्यामुळे मुद्दम हांगा आमी आयले, कारण हांवें स्वता अनुभव घेतला. कारण हांव जेन्ना एअरपोर्टार वता तेन्ना घरा कडल्यान 15 मिनटान पावता, म्हाका एक वर पयलीं भायर सरचो पडटा आनी तरी पण ट्राफीक कंजेशन आसता. आनी म्हणून आज आमी मुद्दम हें पळोवपाक हांगा आयले. आमचे आमदार आसात, झेडपी आसात आनी पंच आसात. Thank you. आयज आमी दोन काम्या कडेन जे आयज आमच्या हांगासर ट्राफिकीक लागून आयज आमी प्रॉब्लम जाता म्हणून आयज आमकां सदानंद भाई आनी आमी आमच्या झेडपी, तशेंच आमचे पंचायतीचे, तशेंच इंजिनियर, तशेंच आमचे कॉन्ट्रॅक्टर, तशेंच आमचा पीआय, आमच्या ट्राफीक पुलीस, तशेंच पीआय, तशेंच आमचे गांवचे सगळे भाव हांगासर आयज जमलेले आसा. कित्याक हांगासर लोकांक खूब त्रास जाता जेन्ना खूब जाण वयतना, हांगासून एअरपोर्टार पासून वयतना म्हाका फोन मारून सांगतात कितें हांगासर ट्राफीक जाता, मातशें तेजेर कितें तरी हें घे म्हणून, एक्शन घे. ताका लागून आयज आमी स्पेशली हांगासर आयिल्ले आसा म्हणजे आयज ट्राफीक सुरळीत जावची म्हणून आमी तेजेर आयज एक्शन घेतलेले आहा की आयज दुसरे वाटेन थंयसर तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा कितें आनी एक थंयसर गाडी सोडपाची. जेन्ना हांगासर वयता तेन्ना हांगासर खूब त्रास जाता म्हणून तांकां आयज सांगलेलें आसा आनी तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा, एज फास्ट तेंच्यांनी तें करून दिता म्हणून. आनी हो next year 2027 फेब्रुवारी पासून हो पूल कंप्लीट जातलो. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.